म्हज्या जिवितांत एक अणभव घडलो तो तुमकां सांगता. हांव मिरामार लोयोला हॉलांत थंय रावतालो. थॉमस स्टिफन्स कोंकणी केंद्र थंय आसलें आनी आयताराच्या मिसाक केन्ना केन्ना सांतिनेज वेतालो. एक पावटी म्हाका फादर मार्टीन नोरोना तो विगार आसलो, ताणें म्हणलें आमचें लुर्स कॉपेल आसा थंय तूं ह्या म्हयन्यांत आयताराचें मीस करशी. हांवें म्हणलें बरें फादर. आनी हांव थंय मिसाक वेतालो. धाकटुलें कॉपेल, कॉपेल भरून लोक आसतालो आयताराचो. आनी एकटो थंय आपकुशेन साक्रिस्तांव म्हणून काम करतालो, एक मध्यम वर्गाचो एक सादो मनीस, आनी बरे भशेन तो करतालो. आनी हांव ताका सदांच देव बरें करूं म्हणटालो. एक दीस मीस जातच हांवें ताका विचारलें, बाब तूं खंय रावताय? फादर हांगाच मातशें फुडें हांव रावतां. हांवें म्हणलें म्हाका तुज्या घरा येवंक जाय. तो म्हणटालो फादर तूं म्हज्या घरा येताय कित्याक? नाका नाका जाल्यार येना. न्हय फादर, म्हजें घर तितलें बरें ना. हांवें म्हणलें पूण तुजें घर न्हय, बरें आनी वायट कितें आसा? फादर म्हज्या घरान न्हू सकयल बेश्टें मातयेचें आसा, थोडें तिजोल्यो घाल्ल्यो आसा, उरलें मातयेचें, आमी ताचेर शेण काडटा. हांवें म्हणलें कांय नजो, तसलेच घरांत हांव व्हड जालां. मागीर म्हजे स्कुटरीर ताका बसून आमी ताच्या घरा गेले. मागीर थंय वेतच थंय अशें बसूंक कदेल बी कांय ना. ताणें म्हाका एक धाकटेलें स्टूल दिलें, हांव ताचेर बसलो आनी तो धरणीर बसलो आनी आमी उलोवंक लागले. घरांत ताची घरकान्न आसली आनी उलयता उलयतना ताणें म्हाका म्हणलें, फादर आमच्या घरांत येवन बसपी तूं पयलो पाद्री. हांवें म्हणलें कित्याक? ना, पाद्री येतात वर्साक एक पावटी, उदक उडोवन वेतात, अशें कोण बसनात उलयनात. हांवें म्हणलें आसूं, हांव तांतलो एक न्हय. फादर तुका एक सांगू? सांग बाब. कितें? हे पळय हांगा कुशीन हे व्हडल्या व्हडल्या बिल्डिंगांनी पळय हे ग्रेस्त लोक रावतात न्हय, तांकां पळोवन म्हाका हांसो येतात. हांवें म्हणलें कित्याक?